आत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज सांजे मोदयांनीर आमी जेजूची नातालां समोर ओंपतल्या. नातालां म्हणजे जेजूचो जल्म ही एक व्हडांतली व्हडली घडणी आनी जेजू जल्मता एका गोरवांच्या गोट्यांत. मारयेक आनीक जागो ना जालो आनी मारयेचे आनी तिच्या पुतीचे जुजेचे एकदम बोगणार जाले. पूण तरी आसतना ती फाटी सरोंक ना. आपल्या भुरग्याक जल्म दिवन हो भुरगो देव आनी तो देव मनीस जाता. ताचें नांव एमान्युएल म्हणजे देव आमचे मदतकार. देखून सगळे आमी आनंदान भरता आनी ही घडणी जी जाली 2000 अदीक वर्सां फाटीं आमी ही परत समोर ओंपता आनी आमकां एक इम्पॅक्ट जाता आमच्या जिवितांत की आतां आमचो वेळ पावला. आमी जल्मोंक जाय नव्या जिविताक. जेजू कितें केलां तो जाला आमचो सर्वंडार. ताणें आमकां इतलें बरेंपण हाडलां आनी ताणें भोव करून अटेन्शन दिलां. सगळें दान मन घातलां. जे कोण ल्हान कालते आसा, पिडोवंत आसा, गरीब आसा, तांचे पासो ताणें आपणचो जीव घातला. म्हणटकूच आमी जेजू भाशेन अशें चलोंक जाय. आमी चाकर जावंक जाय, सर्वंट जावंक जाय. आनी हे दोबाजीक मीस जातले 12 वरांचेर मोदयांनीर. आमचे जायते यादनीक हातूंत वांटो घेतले. त्या भायर आमचे फिरगोसकार भाव भयणां तातूंत वांटो घेतले. आमचे गायन मंडळ आसा ती गायनां करतली जावं कॅरल्स करतली. आनी त्या खातीर एक अर्देवर मिसा आदीं आमी धाकटुलो प्रेयर सर्वीस करतले. ही निमाणी लागशिल्ली तयारी हो जेजूचो जल्म समोर ओंपपाक. जेजूचो जल्म आख्ख्या मनीसकुलाक आनंद हाडटा. आमी नोखेत्र घालता, आमी गोटो घालता आनी हो यादनीक जेन्ना ते ग्लोरिया इन एक्सेलसिस देव हें गीत गायता तो यादनीक आपल्या हातान बाळका जेजूक घेवन येतात आनी क्रीब आसा, गोटो आसा ते खावणेन ताका दवरता आनी सगळीं पांयां पडटा, नमस्कार करतात. म्हणटकूच हातूंतल्यान आमी शिकता कोण भाशेन जेजू सारके आमी जावंक जाय. आनी आमी हो विशय विचून काडला. जें कितें जेजून केलां तेंच आमी करूंक जाय. जेजू अशें म्हणटा हांवें केलां तें तुमीय करात. आतां जेजून कितें केलां? जेजून पांय धुल्या शिसांचे, कितलीं विजमितां केल्या, कितलीं ओचोरयांक केल्या, कुड्ड्यांक दोळे दिल्या, बेऱ्यांक कान दिले, मेलेल्यांक जिवंत केल्या. आनी हे सगळे जावन आसा ल्हान मनीस, कालते मनीस, तांकां समाज बांदून घेना. म्हणटकूच आमी जेजू भाशेन गरिबां खातीर जे कोण समाजाची देगेर आसा, जे कोण एकसुरे आसा ताका लोकांनी सांडल्या, भुरग्यां बाळांक शिकोवप मेळना ना, तसल्यो सवलती तांकां दिवपाक हो जेजू बाळोक आमकां आयज आपयता. म्हणटकूच ह्या मनांत आमी ही नातालां समोर ओंपतल्या. देखून तुमकां सगल्यांक म्हाका आयकतल्यांक हांव आवडटा खुशाल बरीत आनी आनंद बरीत हो नातालां आनी ह्या नातालां उद्देशी बाळका जेजून तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. आनी थोड्याच वेळान सांजेच्या वेळार 11:30 वरांचेर आमी दोबाजीक नातालांचें जागरण करतले. आनी आमकां व्हड खुशालकाय भोगता ही नातालां समोर ओंपूंक. नातालां म्हणजे जेजू क्रिस्ताचो जल्म. तो 25 तारखेर डिसेंबराचेर जल्मलो. देखूनच आमी मोदयांनीर व्हडांतले व्हडले मिसाची भेट प्रार्थना करता. आनी हो दीस आमकां आनंदाचो, कित्याक देवान अशें म्हटलां हांवें तुमकां एक बाळूक दिला, हांवें तुमकां एक पूत दिला. हें दाखयता देवाचो मोग आख्ख्या मनीसकुला सोबे. देव मनीस जाता आनी हो मनीस जाता तो नांव घेता जेजू, जीजस, सेव्हियर ऑफ द वर्ल्ड, रिडीमर ऑफ द वर्ल्ड. आनी ताचें नांव जायते तरेनी बरयलेलें आसा, एमान्युएल म्हणजे देव आमचे मदतकार. आनी तो जावन आसा शांतीचो कुंवर. जेन्ना तो जल्मलो बोडवे थंयसर गायन करूंक लागले, ग्लोरिया इन एक्सेलसिस देव म्हणजे अनोद आनी महिमा देवाक वयर स्वर्गार आनी शांती संवसारांत बऱ्या मनशांक.
देखूनच ताका शांतीचो कुंवर अशें म्हणटा. आयच्या संवसारांत आयच्या समाजांत जायतीं झुजां जाता ह्या आनी त्या देशांनी ह्या आनी त्या राष्ट्रांनी. देखूनच आयचो समारोप आमकां उगडास करता की जेजू शांतीचो कुंवर म्हणटकूच तो आमकां शांती दितलो, आमचो भरवंसो तो चोडयतलो वाडयतलो. आनी आमी रीत सुरू करतले 11:30 रातच्या. आमी धाकटुलो एक प्रेयर सर्वीस करतले आनी गायनां गायतले कॅरल्स आनी थोडे बिब्लिकल टेक्स्ट पॅसेजीस आमी वाचतले. ह्यो पॅसेजीस लागू जाता जेजूच्या जल्माक आनी उपरांत व्हडल्यांतले व्हडले मिसाचें बलिदान जातलें. आमी गायन करतले आनी मिसाची भेट भेटयतले नातालांची. हे सगळें आमकां आनंद आनी खुशालकाय हाडटा. आमचो गायन मंडळ आसा, तो गायन मंडळ ही गायनां मिसा वयर करतली आनी हांगा हाजीर आसतले आमचे फिरगोजींतली सगळीं भाव भयणां. न्हयच फकत क्रिस्तांवूच लोक हाजीर आसता, पूण जायतो दुसऱ्या धर्माचे पुर्यान ह्या मिसांत वांटो घेता. ह्या बाळका जेजूक तेवूय आनी सगळीं आमी नमस्कार करता. आनी हेंच आमचें मागणें जावन आसा, शांतीचें मागणें, सहजकायेचें मागणें. जेजूच्या जिवितांत जायतीं बरीं कल्पना आमकां मेळटा. तो नितीवंत, तो गरिबांचो गरजेवंतांचो सदांच आलाशिरो जाता आनी भोव करून जे समाजाचे देगेर आसा तांकां कोणूच पळयना तांचे तो चुस्तुरे करता. हें आमकां एक शिकोवण ताचे भाशेन आमी जावपाक. देखूनच आमी हो विशय घेतला जेजूची उतरां ती, जें कितें हांवें केलां तशेंच तुमी करात. जेजून कितें केलां म्हटल्यार ताणें आपोस्तलाचे पांय धुल्या, शिसाचे पांय धुल्या, चाकर तो जाला. तशें आमी सेवक जावंक जाय, आमी चाकर जावंक जाय. सगळ्या आमच्या भावां भयणीचे भोव करून गरजेवंतांक आदार दिवंक. आमी ह्या नातालां वरवीं ही मॅसेज आमी घेता. जेजू जल्मलो 2000 वयर वर्सां फाटीं, पूण आतां आमी जल्मता नव्या जिवितांत आनी ताचे भाशेन आमी जिवंक सोदता. म्हणटकूच ही व्हड खुशालकाय आनंद आमकां हाडटा ती आमी शिपडायता. जे भाशेन ते गवळी तांकां गोमाना फुडें बरी खबर जेजू जल्मला म्हणून तांणी आख्ख्या दुसऱ्या लोकांक परगट केली. आमी तशेंच करूंक सोदता बरी खबर आमच्या बऱ्या करण्या उद्देशीक. तो रस्तो एक घेता हांव तुमकां सगल्यांक, म्हाका आयकतल्यांक हांव देवन एक कृपेन भरलेलें नातालां, सगळ्या देवाच्या आशिर्वादान भरलेलीं नातालां. मेरी मेरी एन्ड जॉयफूल क्रिसमस.